चढावो जावन 90% 90% संतोष आमकां भायर तावन येता काय आनी 10% संतोष भितर थावन येता काय हय आमकां हर एकल्यांक एक 90% संतोष भायर थावन येता बरें थंड वारें आसल्यार बारीक खुशी विशेष येवं आसल्यार बरें लागना विशेष दग आसल्यार बरें जायना ह्या खावंक जेवण बरें रुचीक आसल्यार सारक्या तरान मीठ मिरसांग आनी ते साकर गोडसाण आनी सगळी सारकें आसल्यार आमच्या तोंडाक खुशी जाता पूण जर तर इल्लें मीठ चड जालें उणें जालें या इल्ले मिरसांग चड जाली या उणी जाली या सारकी साकर ना तातूंत गोडसाण ना आमकां दूख जाता बेजाराय जाता या नापसंत जाता पूण देवान दिवचो उलो देवान दिवचो संदेश आमी हे 90 आनी 10% आसले आमी उलटा पाल्टी करीचे 10% आमचो संतोष संवसारांत तावन येचय 90% संतोष आमच्या भितर तावन येचय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन सोम्याचे नांवी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्वरा आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसो आनी तुमचें सवें आसो अधिक मोगाचें न्हू देवाची कृपा आमकां सांगाता मेळयता सगळ्या संवसारार आमी खंयसर आसल्यार समिया जेजू थंय आमी एकच कूड आनी एकच आत्मा आमी जाता तर सांगाता मेळा न्हू समियाच्या हाजेरपण आमी अनुभव करया समियाच्या कृपेच्या झरींतल्या भायन तावन आमी भरपूर पवित्र आत्म्याचे आशिर्वादां जोड घेवया देखून सुरवेरस एक गीत गावया संतोष पावा उल्हास पावा सर्गीन थावन संदेश आयला आमच्या दैवीक कुलरेत्र मंदिराच्या गायनाच्या बुकांत B35 पेज नंबर 53 B35 पेज नंबर 53 संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार तावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार तावन संदेश आयला देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवण दिता देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवण दिता हांव तुजो निजगवळी तूं म्हजी मोगाची शेळी हांव तुजो निजगवळी तूं म्हजी मोगाची शेळी तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार तावन संदेश आयला देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवण दिता देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवण दिता संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार तावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार तावन संदेश आयला भोवमंगळा सर्गीचे बापा तुजे ताव निरंतरी संतोषाचो आनंदाचो संतृप्तेचो संदेश आमकां मेळटा तुजे थंय संतोष पावोंक आनी तुजे तावन हर एक आशिर्वादां जोडूंक आमकां फावो कर दिव्य वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमांत तुवें आमकां आपयलां बापा आनी ह्या कार्यक्रमांत तूं आमकां सांगाता मेळयताय ह्या एकवटाचेर तूं आशिर्वाद घाल बापा आमच्या मदें आसल्या हर एक पिडेस्ताक गूण कर हर एकल्या कश्ट जाल्याचे कश्ट हळू कर हर एकल्यांक काम नातल्यांक काम फावो कर निराश जाल्यांक देदेस्पर जाल्ल्यांक बापा नवो बरवोसो नवी पाती आनी नवो भावार्थ तांकां दी तुज्या संदेशांतय तुज्या उतरांतय बापा सोडवण आमकां लाभाशें कर ह्या संवसारांत आसतना तुवें दिल्लें तें जिवीत तुज्या महिमे खातीर जिवन तुवें आमकां तयार केल्या त्या शासनाच्या राज्याकी
बापा आमी वारेसदार जायशें कर हें आमी मागता तुज्या पुता आमच्या समिया जेजूचे नांवी आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देव बरो दीस तुमकां हरी एकल्यांक हांव मागतां देवाची कृपा मोगाचें न्हू आमकां सांगाता मेळयता कशीं आसा तुमी सगळीं तुमच्या बऱ्या भलायके खातीर हांव मागतां सांगाता मेळोन मोगाचें न्हू हो वेळ अर्था बरीत रितीन आनी फळां बरीत रितीन आमी करसुया आज म्हाका तुका मेळचो संदेश फिलिपी 4:4 फिलिपियन्स 4:4 सोमयातय तुमचो संतोष पावा परत्यान हांव तुमकां सांगता संतोष पावा सोमयातय सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव तुमकां सांगता संतोष पावा मोगाचें न्हू संतोष म्हळ्यार आमी इंग्लिशांत ताका हॅपिनेस आमी म्हणटा हॅपिनेस इज द पर्पज फॉर वीच एवरी ह्युमन बिईंग स्ट्रायव्स हर एक व्यक्ती मोगाचें न्हू संतोशा खातीर वावरता हर एकल्यांक आमकां संतोश जाय इंग्लिशांत आमी म्हणटा ताका हॅपिनेस आमी म्हणटा जॉय वा रिजॉयस ग्लॅड आनी सेलेब्रेट ऑर सेलेब्रेशन आमी म्हणटा कोंकणींत आमी म्हणटा संतोष आनंद संतृप्ती तृप्ती खुशालकाय खुशाल खुशी आनी संभ्रम करचें मोगाचें न्हू वय कशें कळटा कोणी एक संतोश भरीत आसा म्हणून तसलो व्यक्ती तोंडार ताच्या हांसो आसतात आनी ताच्या तोंडार एक लाफ आसता ताच्या तोंडार एका तरेचो परजळ आसता एका तरेचो प्रकाश आसता आनी ताचे ती एका तरेची बरीं भोगणां आसतात ही हॅज गॉट द गूड फिलिंग्स आनी पॉजिटीव एटिट्यूड पॉजिटीव मनोभाव तसल्या व्यक्ती थंय आसता हर एकल्या मोगाचें आमकां संतोश बरी जावंक आशा पूण चडावो जाणांनी चिंतचें या तांचो मनोभाव असो की संतोश म्हळ्यार कोणेय म्हाका संतोश भरीत करी जाय खंयच्या एका वस्तून म्हाका संतोश भरीत करी जाय आस्त बोदीक या कुडीची खुशालाई खाण जेवण पोळ्यांक दोळ्यांक दिसची ती सोबाई या कानाक आयकुंचे ते सुमधूर गायन या संवसारांत मेळचो मान गौरव आनी तो हुद्दो या ते प्रमोशन यशस्वी जैत असले संगती म्हाका संतोश भरीत करतात म्हूण हांव चिंतल्यार तसल्या वस्तू खातीरच हांव राखून रावतां ह्या दिसांनी म्हाका बॉम्बे वचोंक आसलें हांव मंगळूरच्या एअरपोर्टांत राखून आसलो थंयसर बोर्डींग करूंक राखून आसतना एक कुटुंब जायतीं जाणां सांगाता बॉम्बे वचून आसलीं तांणी म्हाका पळयलें आनी आयलीं सगळ्यांनी म्हाका बेसांव मागलें म्हजे लागीं हांवें तांकां बेसांव दिता आसतना ती म्हणाली फादर केदें वर्तें भाग तुमकां मेळचें तुमकां आमी केदाळे आमच्या घरा युट्यूबाचेर आनी टीव्हीचेर आमी पळयता तुमचें सर्मां आयकता तुमकां वैयक्तीक रितीन मेळोंक म्हाका कितलो संतोश आमकां कितलो संतोश आमच्या हांगा फोटो काडया म्हणून तांणी जायते फोटोय काडले आनी संतोशान आसली ती सांगता ती म्हणाली फादर तुमकां मेळच्या खातीरच आमी दिवायन कॉल सेंटराक आयल्या शनिवाराच्या रेतेरीक आमी आयल्या त्या दिसा व्हडा संख्यान लोक आसलो आनी थंयसर विशेश धगी आसली आमी विशेश घामेल्या जाल्यारय आमकां वर्तो संतोश हांवें म्हळें हय विशेश धग आसली देखून तुमकां ह्या धगींत पुरासण जाली आसतली ती म्हणाली फादर कितली धग जाल्यार कितें सोमयाच्या हाजेरपणान कितलो संतोश आसा मागण्यांत कितलो संतोश आसा अर्घ आनी होगलाप दिवच्यात कितलो संतोश आसा देखून आमी सकाळीं बेगीन उठता सगळें कोटाम आमी बॉम्बेंत आसा तरी आमी सांगाता मेळोन आमच्या मांय सांगाता तांचे मदें एक मांय आसली मांय सांगाता आमी आराधनांत वांटो घेता आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता तुमचे तावन येवचे देवाचें उतर आमी आयकता मोगाचें न्हू आमचो संतोश भायल्या वस्तून तावन येवयेत वा आमच्या भितर तावन देवा लागीं एक एकवट दवरल्यान या देवा थंय संपूर्ण तरान एक जाल्ल्यान थ्रू आवर रिलेशनशीप विथ गॉड एंड थ्रू आवर कम्युनियन विथ गॉड वी कॅन रिसीव जॉय इन अबंडन्स जॉय इन फुलनेस आमी अनुभव करयेत आनी असले संतोष आनंद केवल आमकां बरी भलायकी आसल्या वेळार मात न्ही केवल आमचे लागीं जायतें भांगार देरवें आस्त बदीक आसल्या वेळार मात न्ही आमचे थंय थोडे फावटी खंत आसल्या वेळार बेजाराय आसल्या वेळार कितेंय उणेपण आसल्या वेळार ह्या थोडे फावटी आमच्या जिवितांत कसली सलवणी आयल्यार आमकां यशस्वी लाभना जाल्यार ह्या आमकां लाभ जायना जाल्यार नश्ट जाल्यार ह्या कितेंय अवघड जावन आमकां कितेंय घाय जाल्यार कठीण दूख आमकां आसल्यार मोगाचें न्हू आमकां आमचे भितर वर्तो संतोश आसता चडावो जावन
90% 90% संतोष आमकां भायर तावन येता काय आनी 10% संतोष भितर थावन येता काय हय आमकां हर एकल्यांक एक 90% संतोष भायर थावन येता बरें थंड वारें आसल्यार बारीक खुशी विशेष येवं आसल्यार बरें लागना विशेष दग आसल्यार बरें जायना ह्या खावंक जेवण बरें रुचीक आसल्यार सारक्या तरान मीठ मिरसांग आनी ते साकर गोडसाण आनी सगळी सारकें आसल्यार आमच्या तोंडाक खुशी जाता पूण जर तर इल्लें मीठ चड जालें उणें जालें या इल्ले मिरसांग चड जाली या उणी जाली या सारकी साकर ना तातूंत गोडसाण ना आमकां दूख जाता बेजाराय जाता या नापसंत जाता पूण देवान दिवचो उलो देवान दिवचो संदेश आमी हे 90 आनी 10% आसले आमी उलटा पाल्टी करीचे 10% आमचो संतोष संवसारांत तावन येचय 90% संतोष आमच्या भितर तावन येचय ह्या विशयांत आमी नियाळ करया वी मस्ट हॅव 90% ऑफ जॉय that comes from within us and 10% from outside us. Usually ordinary people try to get joy 90% from the things outside, only 10% from within. आधुनिक सर्वे आधुनिक समीक्षा सहित सांगता संवसारार खंय सगळे बरो संतोष भरीत लोक आसा की म्हणून आमच्या भारत देशांत ह्या दिसांनी केल्ले समीक्षा प्रकार मिझोराम म्हणल्यार त्या राज्यांत लोक विशेष संतोष भरीत आसा खंय दुसऱ्या राज्यां परस सगळ्या संवसारार पळयल्यार त्या थोड्या देशांनी फिनलँड या थंयसर स्वित्झर्लँड आनी तसल्या देशांनी विशेष संतोष आसा खंय डेन्मार्क नॉर्वे स्वीडन असल्या देशांनी संतोष आसलो व्यक्ती कशें दाखयता तो संभ्रम करता निरंतरी संभ्रम करता हर एका घडये म्हणल्यार बरी संतोषान उडोवन हांसोन आनंदान आसता म्हाका उडास आसा ल्हान आसतना हांवें मिसाक वयता आसतना थंयसर मिसाच्या बलिदानांत हर एका दिसा म्हणल्यार बरी पाद्र्यापण म्हणजे आज आमी संभ्रम करया आज आमी फेस्त करया आज आमी आचार शिवया म्हणटा आसतना म्हाका भगचें आसलें ओ पाद्र्याप कितें हर एका दिसा संभ्रम करचें कित्याक हर एका दिसा फेस्त करीचें कित्याक म्हळ्यार ल्हानपणाचो म्हजो अनुभव आमच्या घरांत फेस्त करचें म्हळ्यार दुकरां मास जायचीं कुंगडां मास जायचीं या मसली भाजी जायी या घरा सोरो आसा जाय आनी जायते फळ वस्तू आसा जाय आनी घट्ट जेवण आनी उपरांत निट्ट न्हिदा जाय ताका आमच्या गांवांत तुळू भाशेन म्हणटात कांडे सांत मारी बयाड मंडे मारी म्हजें चिंताप जावन आसलें फेस्त म्हळ्यार घट्ट खावचें जेवचें पोट भरून मागीर खावंक जावन तितलें खावन जेवन काही काम करनासतना वगत न्हिदचें पूण म्हाका सवकास एक फावटी हांव कॅरेस्मॅटीक ह्या मागण्याक आयलो एक फावटी म्हाका पयत पुस्तक चड आनी चड हांव वाचून शिकोवन ताचेर ध्यान केलो चड आनी चड पवित्र आत्म्यान हांव भरलो हांव जाणा जालो संभ्रम करचें म्हळ्यार संतोष भोगचें म्हळ्यार पवित्र आत्म्यातय रावचें देवातय रावचें देवातय संबंद दवरून रावचें देवाच्या एकवटांत रावल्या वेळार आमच्या आत्म्यांत आमच्या भितरल्या जिवांत आमी संभ्रम करचो जिवांत आमी फेस्त करचें मेसाच्या बलिदाना वेळार आराधना वेळार मागण्या वेळार आमी संभ्रम करचें फेस्त करचें म्हळ्यार खंयचेंच खावचें जेवचें ह्या संवसारीक खुशालकाय न्ही खंडीत जावन संवसारीक खुशालकाय आसता थंयसर मिसाचें बलिदान भेटयतना एक बरी रेत रचना बरें म्युजीक आसता अपुर्बाचें संगीत आसता अपुर्बाचें गायन आसता आयकूंक बरें जाता आनी बरीं फुलां आनी पुरा सगळीं दवरून सजावट करून दोळ्यांकी पळोवंक बरें आसता आनी उपरांत तुमी शनवाराच्या रेतेरेक आयल्यार डिवायन कॉल सेंटरांत दनपारां बरें चिकन सुक्का आनी बरें जेवण आनी थोडे फावटी हांगासर आयस्क्रीम गी लाडू गी आनी कितें गी बरें वस्तूय हांगासर खाणाच्यो वस्तूय हांगासर दितात मदीं हांगासर बरें वातावरण आसा सगळें पळोवंक पूण केवल ह्या भायल्या वस्तूंनी मात्र न्ही संतोष आमी देवातय संतोश भोगचो म्हळ्यार आमच्या भितर तावन देवाच्या एकवटांत आनी देवाच्या संबंधांत मरियमाच्या अनुभोगांत सांत भक्तांच्या आनी आंजबड्यांच्या अनुभोगा सांगता सर्गींच्या अनुभोगांत संतोष पावसे देखून देवाचें उतर म्हणटा हांव तुमकां सांगता सोमयातय तुमी संतोष पावा परतून हांव तुमकां सांगता सोमयातय संतोष पावा सांत पावल अशें सांगता आसतना ताच्या
नीस जिवितांत थंयसर सगळें बरें आसलें म्हणून न्ही, तो रोमाच्या जैलांत आसा, रोमाच्या बंदेंत आसा. ताजे हात बांदल्या जावंक पुरो, पांय बांदल्या जावंक पुरो. ह्या ताका हावस अरेस्ट केलें, हात पांय बांदूनात, पूण ताचें फ्रिडम, ताचें स्वातंत्र्य थंयसर उणें आसलें. ताका भायर वचोंक ना, त्या घरांतले ह्या घरा भोंवतणीच्या त्या जाग्यार भायर वचोंक ना. जायते शिपाय ताचे पारोत करनासले. ताका जाय जाल्ले वस्तू घेवंक नात, खंय ताका जाय जाल्ल्या जाग्यार वचोंक ना, जाय जाल्ल्या मनशां मेळोंक ना. तरी तो सगळां म्हणटा तुमी संतोष पावा, आनी आपूण संतोष पावन आसा. जैलांत, बंदेंत, कश्टांत, दुखांत, खंती बेजारायन सयत ताका तो संतोष मेळटा. आनी हो संतोष जिविताचें देणें देवान दिल्ल्या खातीर, त्या जिविताच्या देण्यांत देवाचो अनुभव जाल्ल्या खातीर, सत उगडापें जाल्ल्या खातीर, सुडका सोडवण जोडिल्ल्या पासत, पातकांचें भोगसाणें मेळिल्ल्या खातीर, आनी देवाच्या हाजीरपणांत आपूण मेल्यारय सासणीक जिविता उतरता आनी सासणाच्या जिविताक हांव येता. आनी थंयसर जशें सांत पावल म्हणटा कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 2ऱ्या वसरांत 9व्या वडीर 1 Corinthians 2:9, जें कितें हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळोवना, जें कितें म्हज्या कानांनी हांवें आयकोना, जें कितें मनशाच्या काळजांत येदोळ पर्यंत रिगोना, तसल्यो वर्त्यो संगती देवान ताचो मोग करतल्या खातीर तयार करून दवरल्यात. त्या सर्गींचे दीस लावन देवान कितें सगळें तयार केलां त्या विशयांत वय ध्यान कर, नियाळ कर, संतोषान आनंदान जियोवचें जावन आसा. तेसलोनिकेकारां बरयलें पयलें पत्र 5 वसर 16वी 17वी 18वी वळ अशें म्हणटा. 1 Thessalonians 5:16, 17, 18. सदांच खुशाली जाया, खळा नासतना मागा, हर एका घडीत आनी देवाक अर्घ आनी होकाप दिया. सदांच खुशाली जाया. देखून काजारी जोडी काजाराच्या दिसा ती एकामेका भास दितात आसतना कितें म्हणटात, सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन हांव तुजो मोग करता, हांव तुका विश्वासी रावता आनी हांव तुका मानान लेखता. देवा लागीं मोगाचीं हिंस उतरां आमकां हर एकल्यांक जायची. देखून ही बसवणेची उतरां व्हंकले न्हवऱ्याची मोगाच्यान हांवें केदाळ म्हज्या मागण्यांत, म्हज्या काळजांत आनी म्हज्या समया लागीं हांवें सांगचें. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावता, हांव तुका मानान लेखता आनी हांव तुजो मोग करता. त्याच रितीन मोगाच्यान थंयसर संतोष म्हणयेत. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तरी भलायकेन हांव सदांच खुशाल बरी जाता, संतोष बरी जाता. कित्याक सर्वेस्पर देव म्हज्या सांगात आसतना हांव खंयच्याच संगतींनी निराश जायना, देदेस्पर जायना, दुखेस जायना, म्हजो बरवसो साणिना. तशें म्हळ्यार परिस्थितीन म्हजेर प्रभाव घालचो न्ही. भगार म्हज्या भितर आसल्या देवाच्या हाजीरपणान परिस्थितीचेर प्रभाव घाली जाय. परिस्थिती वरवीं म्हजो जॉय, म्हजो संतोष, म्हजो आनंद, म्हजें हॅपिनेस, म्हजी खुशालकाय, म्हजी खुशी उणें जावची न्ही. भगार परिस्थिती कसलीय आसल्यार, वारें आसूं दी, वादळ आसूं दी, व्हड पावस आसूं दी, विशेष दग आसूं दी, या विशेष थंड आसूं दी, विपरीत वातावरणान सयत हांव खुशाल बरी जाता. आनी आमकां पयस पुस्तकां कितले दाखले आसात. दानियल प्रवादीचो बूक वाचल्या 3ऱ्या वसरांत दानियल प्रवादीच्या बुकांत दानियलाचे सांगाती शाद्राक, मेशक, अबेदनेगो ह्या तेगाय जाणांक त्या क्रूर रायान, नेबुकदनेझर रायान आपल्या अधिकारीद्वारे तांचे हात पाय बांदयले. तांचे हात पाय बांदून एक बरो विशेष उजो करून त्या उज्याच्या आगट्यान तांकां उडयलें. तुमी चिंता हात पाय बांदता आसतना कितली भिरांत दिसता आसली तांकां. आनी उज्याचें आगटें पळयत आसतना आनी कितली भिरांत. कित्याक आनी थोड्या वेळान ते उलपन गोबर जातात. आपणाची कोणी मोगाची मनशां आसात, ताजे इश्ट आसात, सांगाती आसात, सगळ्यांत हांव ताणें पयस सराचें. आनी ती उज्यांत उलपोवची म्हळ्यार कितली दूख हुलोप, ते सगळे वळवळे सोंसी जाय. हें सगळें तांच्या मतीक आयिल्लें जाल्यार ते रडते आसले, ते निराश जाता आसले, देदेस्पर जाता आसले. मात न्ही कितें करता आसले, ते शिराप घालता आसले नेबुकदनेझर रायाक, ह्या ताज्या अधिकाऱ्यांक, त्या शिपायांक, त्या बॅबिलोनाच्या सगळ्या राज्याक शिराप घालते आसले. तांणी तशें करूं ना. तांणी शिराप घालूं ना. ताचे बदला कितें केलें, त्या उज्याच्या आगट्यांत उडयत आसतनाच ताणें देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक सर केलें. सर्गा संवसाराच्या सर्वेस्परा देवा, सगळे रचलेल्या रचणारा, आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. आमच्या पुर्वजाच्या देवा, आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. आनी उपरांत त्या आगट्यांत उडयल्या उपरांत तांणी कितें करूं सुरू केलें, सगळ्या सृश्टेक, सगळ्या रचनेक तांणी आपयलें. सूर्य आनी चंद्रा देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया ससनाच्या ससनाक. रुखा झाडांनो, वनस्पतीनो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया ससनाच्या ससनाक. आकाश वयर उपच्या त्या सुकण्यानो, दर्यांत आसच्या त्या मासल्यानो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया ससनाच्या ससनाक. सर तराच्या जिवीनो,
सर तराच्या जीवदाळी न्हू देवाक अर्घ आनी होगळाप दिया ससनाच्या ससनाक. म्हणजे व्हडा संतोशान आनंदान देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक सुरू केलें. कित्याक तांच्या काळजान ते पातयेले देव कितें करूंक शकता गे म्हणून. अशें तांणी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिल्ल्यान आमकां थंयसर दानियेलाच्या बुकान 3ऱ्या अवसरांत वाचूंक मेळटा. कोण ते मानाई शाद्राक मेशाक आनी आबेदनेगोक हात पांय बांदून त्या उज्याच्या आगट्यांत उडोवंक गेले की तेच हुलपाले काय. तांचे हात पांय तांची कूड हुलपाली, तांची वस्तुरां हुलपाली. पूण हे एक जण शाद्राक मेशाक आबेदनेगो उज्याच्या आगटांत आशिल्ले तांचे वस्तूर सयत हुलपवना, तांच्या माथ्याचो एक केस सयत हुलपवना, तांच्या सगळ्या आंगाची कात सयत हुलपोवन वचोना. ताच्या बदला तांच्या भोंवतणी एक थंड वारें व्हाळोवंक सुरू जालें. आनी थंयसर आसले ते जाल्यार भायर तावन नेबुकदनेजार राय आनी ताची सांगाती पळयत आसतना थंयचे शिपाई आनी सगळे रायाळ कुटुंब उज्या भितर पळयत आसतना तांणी चिंतलें हे तेग जण कितले वेग्गी हुलपन गोबर जातीत गी म्हणून. ताच्या बदलाक थंयसर तांकां 4 जण उज्याच्या आगट्या भितर आपुरबेन कशें एक थंड वाऱ्या कोणी चलता गी, ह्या कोणी एका स्टेडियमांत एका मैदानांत खेळटात गी, तशें तांकां दिसलें. ते अजा पावले. नेबुकदनेजार रायच अजा पावलो. आनी उपरांत नेबुकदनेजार रायस बदललो आनी शाद्राक मेशाक आनी आबेदनेगोच्या देवाक तो पातयेवंक लागलो. कित्याक शाद्राक मेशाक आबेदनेगो उज्याच्या आगट्यांत संपूर्ण सुरक्षीत आशिल्ले मातनी तांच्या सांगाता देवाचो पुतूस सोमी जेजूस वय सोलोवंक लागलो. तांच्या सांगाता थंयसर आसलो. देखून आमी वाचता किर्तनाच्या बुकान 30 आनी 7 अवसरान 4थ्या वडीर साम 37:4 सोम्या तें तुजो संतोश सोदू, तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. डिलायट इन द लॉर्ड, डिलायट इन द लॉर्ड अँड गॉड विल फुलफिल युअर हार्ट्स डिझायर. तूं जर तर सोम्या तें संतोष भोगताय जें कितें तुका जाय देव सगळें तुका दितलो. देखून सोम्या तें संतोष भोगूंक, सोम्या तें आनंद भोगूंक तुवें शिका जाय आनी हांवें शिका जाय. धर्मच्या कृत्या बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा 16व्या वसरांत 25व्या वडीर तावन Acts of the Apostles 16:25 onwards. पावल आनी सिलासाक हात पांय बांदून जैलांत घालें, बंदेंत घालें. घालच्या पयलें तांकां सरसरीत मागलें. सगळ्या आंगार रुवां जालीं, रक्ताचो व्हाळ जालो. पूण पावल आनी सिलास देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागले. सोम्या खातीर, सोम्याच्या राज्या खातीर आपणाक कश्ट दगदोणी आनी हे गाय म्हार सोसूंक मेळ्ळे म्हूण संतोशान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागले. हात बांदल्यात, पांय बांदल्यात, काळोखाच्या भुंयारांत ते आसात आनी ते देवाक अर्घ आनी होगलाप दिसतना बंदेंत आसले सगळे बंदिवानी, सगळे ते प्रिजनर्स सयत तांचे सांगात ते देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागले. आनी आमी जाणां कसलें अजाप जाता. उपरांत थंयसर भुंयकांपणी जाता, बंदेसाळीचीं दारां सगळीं वय हालोवंक लागतात. सांकळी सयत तांच्या हाता बांदले, पांयां मदले सांकळी तुटून पडटात आनी बंदेसाळीचीं दारां सयत उक्तीं जातात. पळय मोगाचें न्हू कसलो संतोश सांपावलो थंय ताच्या सगळ्या जिवितांत तो संतोष भोगलो. उपरांत ताका सुटका मेळ्ळी जाल्यार उपरांत ताका रामाच्या जैलां वचचें पडलें जिविताच्या अखेरेक. आनी थंयसर रामाच्या जैलांत हांव तो फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र बरयता. भोव कश्टांनी जावंक बरो हात बांदल्या जाल्यार अशें हात बांदल्या हातांनी तो पत्र बरयता. आनी त्या पत्राच्या अखेरेक कितें बरयता पळया. फिलिपियन्स चॅप्टर 4:25 फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र 4 अवसर 25 वळ. मुजे सवय हांगा आसात ते भाव तुमकां नामान पाठयतात. समेस्त भक्त प्रत्येक जावन चक्रवर्तीच्या घराण्याचे तुमकां नामान पाठयतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तो कितें म्हणटा चक्रवर्तीच्या घराण्याचे. चक्रवर्तीन ताका जैलांत दवरला आनी आतां चक्रवर्तीच्या घराण्याचे म्हळ्यार चक्रवर्तीचे कुटुंबाचे जावंक बरो बायल भुरगीं, भाव भयणीची भुरगीं, ताची दायेची गोत्रां ही सगळीं सांपावलाचे सांगाती जाल्यात, पाटलावदार जाल्यात. ताच्या सांगाता मेळोन तांणी जेजूक तांचो चडवणदार म्हूण स्विकार केला आनी सांगाता मेळोन ते संतोष भोगून आसात, संभ्रम करन आसात. वाव मोगाचें न्हू हे एक इनर एटिट्यूड, भितरलें अस्तित्व आनी भितरलें मोगाचें न्हू म्हजें तुजें जिवीत निरंतरी संभ्रमाचें जायचें. देवाच्या एकवटाचो संभ्रम, देवाच्या थंय आसच्या संबंदाचो संबंद. आमच्या जिवितांत कश्ट आसतात आनी संतोश आसता वय की न्ही. देखून मोगाचें न्हू सांग पावलो आमकां म्हणटा कोरिंथकारांक बरयल्या त्या 2ऱ्या पत्रांत 7व्या वसरांत 10व्या वडीर 2 Corinthians chapter 7:10 देवाच्या खुशा प्रमाणे सोंसलेलें दूख मनशा ती पश्चातापाक कारण जाता आनी ताका तारण दिवंक कारण जाता. आनी हातूंत कसलेच सुरसुरे नात, पूण संवसारी सोंसलेलें दूख मरण हाडटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.
हांगासर पळया देवाच्या कुशा प्रमाणे सोंसलेलें दूख, हें दूख इंग्लिशांत थंयसर बरो शब्द वापरला, गॉडली सॉरो. देवाच्या कुशा प्रमाणे सोंसलेलें दूख म्हळ्यार संवसारी दूख न्ही, दैवीक दूख. मनशा थंय पाश्चातापा कारण जाता. गॉडली सॉरो लीड्स यू टू रिपेंटन्स, बट वर्ल्डली सॉरो लीड्स यू टू डेथ. दैवीक दूख पाश्चातापा कारण जाता. दाखल्या सांगचें जाल्यार कोणा एकल्या कॅन्सर आयलें, हांव जाणा. कॅन्सर आयिल्ल्या वेळार कोणें रडयेत, देवा म्हाका कॅन्सर पिडा आयली, कित्याक तुवें दिली, म्हजी पातकाची शिक्षा घे, कोणें म्हाका माट केलां गी, कोणें म्हाका मंत्र केलां गी, कोणें म्हाका वायट केलां गी, या म्हज्या पुर्वजांच्या पातकाचो शिराप घे, म्हज्या आवय बापायच्या पातकाचो शिराप घे, म्हज्या ल्हानपणाच्या पातकाचो शिराप घे म्हणून तुवें कंतीस जावयेत. हाचे वरवीं तुका मरण येता, पातका कारण जाता. हरी एक पिडा शिडा कश्ट अनवरां देवान आमची परिक्षा करची. हांगासर एकलो भाव आयिल्लो, ताच्या पत्नीन एक घेवन, तो ताका पळयत आसतना म्हाका इल्लो पिडेस्त अस्कत दिसलो. हांवें ताका पळोवन उलयत आसतना हांवें विचारलें, इल्लो अस्कत दिसताय, कितें जालें तुका म्हणटा आसतना तो म्हणालो, फादर हांव दुसरे किमो घेवन आयलो, म्हाका कॅन्सर आसा. डाक्टर आनी म्हाका म्हळां सड्ड म्हळ्यार 6 म्हयन्यांत हांव 1 वर्सा पर्यंत वाचता म्हणून, पूण हांव जाणा म्हजो देव म्हाका मरण दिना, ही पिडा केवल म्हजी परिक्षा करता. हांव देखून म्हज्या बायले सांगता, म्हाका दुसऱ्यांक किमो जाल्लेंच हांव जिवंत आसा, बऱ्या भलायकेंत आसा म्हण देवाक अर्घ आनी होगळा दिवंक आयला. पयल्यांदा हांव हांगासर रेतेरीक हांव येवचो वय म्हाका हांवें ताका पळयलां, मागण्यांत बारी ताका अभिरुसान घेताळें, संतोशान देवाक अर्घ आनी होगळा दिवचो व्यक्ती तो. दुसरें किमोथेरपी काण घेवन इतलो अस्कत आसल्यार तो देवाक अर्घ आनी होगळा दिवंक आयला. हाका म्हणटात गॉडली सॉरो, दैवीक दूख. देवाच्या हाजरपणांत आमी आमचें दूख मोगाचें न्हू देवान दिवची परिक्षा म्हण घेवयेत. आनी थोडीं जाणां आसात जर तर ते संवसारी तरान दूख बगतात, ते कशें करतात, तांच्या जिवितांत कश्ट नश्ट समस्या आयिल्ल्या वेळार खाल करतात. ते चिंतात आपणाक कोण ना, म्हाका कोणी पळोवचो ना, अशें मोगाचें न्हू तांकां एकसूरपण बगता. तेंच दैवीक दूख तुज्या थंय आयल्यार तुका बगता देवाक उलो मारूंक एक अवकाश. देवाक आसा जाल्यार कितेंच ना, देव म्हज्या जिवितांत एक अजाप करच्या खातीर विजमीत करच्या खातीर असलो संतोश दिला म्हण, असले कस दिला म्हणून तो चिंता. तो एकसूरपण बगना, ताच्या बदला देवा थंय एक जाता, देवा थंय संबंद दवरता. संवसारी दूख बगतलो मनीस कितें करता, ताचे निरासपणांत देदेसपरपणांत तो नाका जाल्लें चिंता आनी पातकां करता. आपणा इतल्या वायट करणी करता, हेरां सांगता वायट करणी करता. पूण देवाचो भुरगो कितें करता, चड बरेंपण जोड घेता, पयत पुस्तक वाचता, देवा लागीं वता, एक बरी रेतेर करता, देवाक उलो मारता. तेंच संवसारी दूख बगचो मनीस जाल्यार तो निराश जाता, देदेसपर जाता. न्ही तो आपणाच्या जिवितांत आशा सांडटा, थोडे जाण जीवघात करून सयत वेतात. पूण दैवीक दूख बगतलो मनीस पातक रडटा, जिणी बदलता, देवा लागीं पाटी येता. संवसारी दूख बगतलो मनीस कठीण काळजाचो जाता, आरोग्यंट जाता, हट्टी जाता, गरवी जाता, झगडटा, गाळी शिराप दिता, हेरांक नाका जाल्ले वायट उतरां उलयतले असले मनीस जावन आसा. आनी मात न्ही जायत्या वायट सवयांक वळख जाता, बेबदेपण सोरोप येतात, व्याभिचार अनिश्कळपण करतात, नाका जाल्लें पळयतात, वायट मनशांचो सांगात करतात. तेंच दैवीक दूख बगतलो मनीस कितें करता, काळीज बदलिता, मनीस बदलता आनी बरें सेकून इगर्जीक वचचें, मिसाक वचचें, पयत पुस्तक वाचचें, कोणतासो तेस करचें असलें करता. देखून संवसारी दूख बगतलो मनीस कितें जाता, ताचें थंय निरासपण देदेसपरपण आयलें देखून जायते तरेचे कुडीचे पिडा ताका येतात. दोळ्यांची दिश्ट उणें जाता, कान आयकोवचें उणें जातात, मानसीक पिडेस जाता, रातीक न्हीद पडना ताका, आंगार ताका वय रूं आंबडटात आनी एसिडिटी जाता, गॅस्ट्रायटीस जाता, युरिनरी इन्फेक्शन, जायत्या पिडेंक वळख जाता. आनी मात न्ही संवसारी दूख बगतलो मनीस कितें करता, तो केदाळे कंप्लेन करनासा, केदाळे टिका करनासा, ताका केदाळे तुवें विचार कसो आसाय, तुका कितें म्हणटा. ताचे कडेन विचारल्यार तूं जेवलोय गे म्हळ्यार हां तूं घालें वाडताय गी अशें मोगाच्यान विचारता. तेंचो दैवीक दूख बगतलो मनीस तो पिडेंत आसल्यार दुसऱ्यांक विचारता तुमी कशें आसात, हांव बरोच आसा म्हणटा. ताका कोणें विचारल्यार तूं कसो आसाय म्हळ्यार कितल्या पिडेंत आसल्यार बरो आसा म्हणटात. म्हणजे दैवीक दूख बगतलो मनीस देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. देव कितें करूंक म्हज्या जिवितांत शकता त्या विशयान मोगाच्यान तो चिंता आनी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. देखून जुवांवच्या वांजेलांत 15व्या वर्सांत 11व्या वडीर स्वामी जेजू म्हणटा, जॉन चॅप्टर 15:11, म्हजो संतोश तुमचे थंय आसन तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर ह्यो सर संगती हांव तुमच्या लागीं उलयलां.
वय मोगाच्यान आमच्या जिवितांत समियाचो संतोष आमचे थंय येचय, आमचो संतोष भरोवन ओमताचय. आमच्या जिवितांत कितले कश्ट दूख आसल्यार आमी उडासोर जे समिया जेसूची उतरां जॉन 16:33 जुआंव 16:33 मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. कोंकणींत बरयलां थंयसर धैर्य घेया. इंग्लिशांत थंयसर बरयलां बी ऑफ गुड चियर फॉर आय हॅव ओवरकम द वर्ल्ड. सोमियान मोगाच्यान त्या खुर्सार मरता आसतना सयत निराश जायनासतना दिदस्पर जायनासतना संपूर्ण तरान देवाचेर पातयेनी दवर. ताच्या काळजांत संतोष आसलो. कुडींत दूख आनी दगदवणी आसली, पूण काळजांत संतोष आसलो. तसलो संतोष म्हजे थंय तुजे थंय आसचय. नेहेमिया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता 8व्या वसरांत 10व्या बडीर नेहेमाया चॅप्टर 8:10 सर्वेस्पराचो आनंदच तुमचें बोळ, सर्वेस्पराचो आनंदच म्हजें बोळ, सर्वेस्पराचो आनंदच तुजें बोळ. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुज्या जिवितांत कितले कश्ट आसूं दी, कितले अनवर आसूं दी, तुका बरें काम ना जावंक पुरो, आर्थीक अडचणी जावंक पुरो, तुका तुजें म्हणलो जागो ना, तुजें म्हणलें घर ना, ह्या काजो जावंक आशेताय बरी सैरीक जावंक पुरो, काजो जाल्यार भुरग्यांचें देणें ना जावंक पुरो, भुरगीं जाल्यांत भुरग्यां थंय जायती अनाथाची पिडा आसा सारकी वाडवळ ना जावंक पुरो, जिवितांत जायती सलवणें आयल्या जावंक पुरो, शिकपांत या व्यापार वैभटांत या कृशेंत. पूण उडास तर सोमी तुज्या सांगात आसा. सोमी तुका काळजाचो संतोष, सासणीक संतोष दिता, तो तूं आज जोण घे. दोळे धांपून आमी मागणें करया. वय सर्गींच्या बापा, तूं आमकां सोमिया थंय संतोष दिवंक आशेताय. हो संतोष आपणावंक तूं आमकां फोव कर बापा. ह्या संवसारांत केदे व्हडले कश्ट अनवरां समस्या आयल्यार वय जशें दानियल प्रवादी थंय ताजे सांगाती जावन आसल्या शाद्राक मेशाक आबेदनेगो थंय सांपावला थंय सिलास थंय वय सर भाग्यवंता थंय सांता भक्तां थंय आसल्या तसलो संतोष आमकांय फोव कर बापा. तुज्या हाजरपणांत आमकां कांयच उणें ना. तूं आमचो बरो गवळी, आमकां कांयच उणें ना. ह्या संतोशान बापा आमकां हर एकल्यांक उमाळ शंकर. दिव्य वाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांचेर आशिर्वाद घाल बापा. आमच्या मदें असल्या पिडेस्तांक गूण कर, कॅन्सर पिडा गूण कर बापा, एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस पिडा गूण कर, कोणाक लिव्हराच्या समस्या आसा, गॉल ब्लॅडर समस्या आसा, तांकां तूं गूण कर बापा. बरें कर, कामनांतल्यांक बरें काम फोव कर बापा. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन आसा तांकां प्रमोशन मेळा शंकर बापा. परगांव आशेतात आनी IELTS OET एग्जामांत पास जाय शंकर, तांकां थंयसर विजा मेळा शंकर, परमनंट विजा तांकां जाय मेळा शंकर बापा. बरी एक सैरीक आशेतल्यांक बरी सैरीक जिवीत असो सांगातीन फोव कर. भुरग्यांचे देण्यांतल्यान भुरग्यांचे देणें फोव कर बापा. तुज्या भुरग्यांक तांच्या काळजाच्या त्या अत्रेगा प्रमाणे तूं तांचेर आशिर्वाद घाल. सर तांच्या घरचो तूं तेशी बापा. तुजे थंय ती संतोष सोदतात, तुजे थंय बरोवन ओमतोच्या बापान संतोष तांकां फोव कर. हे आमी मागता समिया जेसूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसो आनी तुमचेय सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होजाना. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावन संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावन संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवण दिता. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवण दिता. हांव तुजो नीज गवळी, तूं म्हजी मोगाची शेळी. हांव तुजो नीज गवळी, तूं म्हजी मोगाची शेळी. तुका सोदून सोदून आयला, तुका देखून खुशाल जाला. तुका सोदून सोदून आयला, तुका देखून खुशाल जाला. मोगाचें न्हू सकला म्हजें नांव आसा आनी म्हजें फोन नंबर आसा. सांगात थंयसर वेबसायट आसा DCCMULKI.in. खंडीत जावन तुमी मोगाचें न्हू त्या वेबसायटीक विजीट करा. थंयसर मिसाची त्या सावन दिवंक जातात. प्रेयर रिक्वेस्ट हय विनवणी धाडूंक जातात. या तुमकां लव ऑफरींग कितें धाडूंक आसल्यार धाडूंक जाता. आनी रेतेरेचो विवर आसा देविकलो रेत्र मंदिरांत केदाळे रेतेर जावन आसा. शनिवारा एका दिसाची आनी हप्त्याचे रेतेर आसा. 3 दिसांचे रेतेर आसा. एक ना जाल्यार एक रेतेर कन्नडांत आसा, इंग्लिशांत आसा, कोंकणींत आसा. खंयची रेतेर तुमकां बरी लागता येवन करा. तुमकां हांगासर मोगान मानान आनी गौरवान हांव स्वागत करतां.